सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन. ही आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या फातिमा लिओकार्डिया लोबो हिच्या आत्मे पासत. आनी दुसरें तेसो आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या एलियस कुलासो हाच्या आत्मे पासत. देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावून आमी देवा मुखार दवरुया. संवसाराची शांती पासत मागुया, मणिपूरच्या लोकां पासत मागुया, तशेंच आमच्या गोंयांत शांती आसूंक मागुया. हेर सगळी आमची खासगी मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावून देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. रिचा भाव भयणीनो, आमकां जण एकल्याक देवान रचल्यात आनी आमी आमच्या जिवितांतल्यान जे भाशेन उलयता वागता ते प्रमाणे आमी कितें आनी आमी कोण तें आमी दाखयता. तांच्या फळां प्रमाणे तुमी तांकां वळखतल्यात हें आमचे विशीं जेजून आदींच म्हणलेलें आसा. पूण जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत बरीं क्रिस्ती फळां दाखोवंक चुकल्या. जायते फावटी कडेन आमी उरफाटें दाखयलां. असलें आमच्या चुकीचें. हे मिसाची सुरवातेक देवा लागीं भोगसणें मागुया. हांव पातकी सुर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा, स्वताच्या आनी शांतीच्या बापा, धर्मदुतांचे शिकवणेन तुवें पवित्र सभेक दिल्लो भावार्थ मनशाच्या झगड्या वरवीं दणवडना जावंक आनी सगळे पवित्र सभेन थीर शांती सांबाळूंक भाग्योन इरिनेव तुजो धर्म अध्यक्ष आनी रोक्त साक्षी मोरो पर्यान वावुरलो. ताचे विनवणेन आमचो भावार्थ आनी मोग वाडय आनी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां करून तुजे शांतीन आमकां सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. अशें घडलें, एका दर्शनांत सर्वेस्पराचें उतर आब्रामाक कळीत जालें. आब्रामा, भिवू नाका, हांव तुजो धाल, तुका व्हडलें इनाम मेळटलें. आब्रामान जबाब दिलो, म्हज्या देवा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? म्हाका भुरगीं बाळ कांय नाय. उपरांत आब्रामान म्हणलें, पळय, तुवें म्हाका कांयच सोसोत दिवंक नाय. म्हज्या घराण्यांतलो एक सेवक म्हजो दायजी जातलो.
तेन्ना सोर्वेस्पराचें उतर अशें ताच्या कानार सादलें, तो तुजो दायजी जावचो ना, पूण तुज्या रोगता मांसाचो जल्मतलो तो तुजो दायजी जातलो. उपरांत सोर्वेस्परान आब्रामाक भायर व्हेलो आनी म्हणलें, वयर स्वर्गार पळय, वयर स्वर्गार दोळे मार आनी तुजे लागीं गोडटा जाल्यार ती सगळीं नोखेत्रां मेज. त्या फुडें उलोवन म्हणलें, हेच परी तुजी सोंसोत जातोली. आब्रामान सोर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवलो आनी देखून सोर्वेस्परान ताका प्रमाणीक केलो. ताणें सांगलें, हांव तो सोर्वेस्पोर ह्या देशाचो दायजी तुका करूंक कालद्यांतल्या उर्ग नगरांतलो तुका भायर काडलो तो. आब्रामान परतिपाल केलो, म्हज्या सोर्वेस्परा देवा, हें म्हजें दायज जातोलें म्हूण म्हाका कशें कळटलें? सोर्वेस्परान ताका सांगलें, 3 वर्सांचें एक चिताळ, 3 वर्सांची एक बोकडी, 3 वर्सांचो एक मेंढरो, एक कोवडो आनी एक ल्हान पारवो तूं म्हाका हाडून दी. हें सगळें ताणें हाडलें आनी अर्दान अर्द करून तांकां कातरली आनी दोनूय अर्दां एकामेकाच्या फुड्यान दवरली, पूण सुकण्याची मात अर्द केली नात. तेन्ना त्या मेलोल्या जनावरांचें मांस खावंक तांचेर गीड देंवलें, पूण आब्रामान तांकां धांवडायलें. आतां दीस धारीर पडटा पडटा आब्रामाक बरीच झेम पडली आनी रात माथ्यार पावली देखून तो भारी आकांतलो. इतल्यान सुर्या पडलो आनी बरोच काळोख जालो आनी एक दुवरतें आकटें दिश्टी पडलें आनी त्या जिवी मारलोल्या जनावरांच्या दोनूय अर्दां मदले उजो गेलो. त्या दिसा सोर्वेस्परान आब्रामा कडेन एक करार केलो आनी अशें म्हणून, हो देश इजिप्ताचे नदी तावन ते युफ्रेतस ह्या व्हडले नदी पर्यान तुजी सोंसतीक हांव दितां. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, सोर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. परतून म्हणुया, सोर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सोर्वेस्पराक वाखाणात, ताचें नांव परगट करात, पोरजां मदें ताची कर्तुत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात, किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात, ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. जबाब, सोर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवाक अभिमान भोगात. सोर्वेस्पराक सोदतात ती काळजां संतोषभरीत जावं. सोर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. जबाब, सोर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा आब्रामाच्या पुतादुवानो, ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, तोच सोर्वेस्पोर आमचो देव, शेकानशेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. जबाब, सोर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. 1000 पिणक्यांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कराराचो सोर्वेस्पराक सदांच उगडास आसा. ताणें आब्रामा कडेन कबलात केली, इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली, तीच ती. जबाब, सोर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, सोमी म्हणटा, म्हजे सोवे रावात आनी हांवूय तुमचे सोवे रावता. जो म्हजे सोवे रिगून रावता तो सुबाम फळां दिता. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy,
soy sorbe spora, soy sorbe spora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, फटकिऱ्या प्रवाद्या विशीं चोत्रायेन रावात. मेंढऱ्याचें रूप घेवन तुमचेशी येतात, पूण भितरल्यान क्रूर लाणगे ते. तांचीं फळां पळोवन तुमी तांकां वळखतल्यात. कांटेरीच्यो कोणें दाखो काडल्यात जायत, आनी सोराट्यांची कोणें आंजिरां काडलींशीं आसात. तेच भाशेन बरें झाड बरीं फळां दिता, आनी वायट झाड वायट फळां दिता. बऱ्या झाडाच्यान वायट फळ दिवं नजो, न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान बरीं फळां दिवं नजो. बरें फळ दिना तसलें झाड कातरतात आनी उज्यान उडयतात. देखून हांवें म्हणलां, तांचीं फळां पळोवन तुमी तांकां वळखतल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. झाड फळां आनी ओळख. भाव भयणीनो, आतांच आमी सांजवाचें फेस्त गणगणान मनयलें, आनी ह्या फेस्ताक आमी वेगवेगळी तरेचीं फळां हाडलीं. जायतीं फळां, जायतीं फुलां. आनी कितें भाशेन हीं फळां आतां काबार. आतां दुसरे तरेचो सिजन कॉमेस जाता, दुसरे तरेचीं फळां. आनी जीं फळां आमी हाडलेलीं तीं उमक्याच झाडाक जातात. जावं पणसाचें झाड, जावं आंब्याचें झाड, जावं अणसां, वो हेर दुसरीं फळां. दर एक फळ जें बरें, दर एक झाड जें बरें फळ दिता, तीं झाडां आमकां सगल्यांक आवडटात, आनी तीं आमच्या भाटांत, आमच्या पोरसांत रोवपाक आमकां बरीं दिसतात. फळां दितात तसलीं झाडां. आनी खंयचेंय झाड जरी तर फळां दिना जाल्यार जायते फावटी आमी ती कातरून उडयता. जेजून आयज हें शुभ वर्तमानान आमकां सांगलां. भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन आयज जेजू ह्या फळांची, झाडांची खबर करता तेन्ना आमच्या जिविताची खबर करता. आमचें जिवीत, भोव करून आमचें क्रिस्ती जिवीत एक झाड, आनी ह्या झाडाचें फळ कितें आमकां जण एकल्याक पळोवन ह्या झाडाचें फळ दिसती पडटा. तर आमचीं उतरां, आमच्यो करण्यो, आमची वागणूक एकामेका सवें, जे भाशेन आमी ह्या समाजान जियेता, जे भाशेन आमी आमच्या वावराचे सुवातेर आमचो वावर करता, हें सगलें पळयल्या उपरांत कळटा कसलें फळ तें. तेच बरोबर आमच्या जिविताचें फळ जण एकल्याचें. आयज पयल्या वाचपान आब्राम देवा लागीं एक शीण कसो करता. झाड आसा पूण म्हाका फळ ना, म्हाका तुवें भुरगें दिवंक ना. झाड बरें आसा, कित्याक देव ताचे लागीं उलयता आनी ताका सांगता, तुका कालदियांतलो हांवें काडून हाडला. खेरीत भाशेन इतले पयस तावन आपुरबायेन काडून हाडला. बरें झाड तूं, पूण ह्या झाडाक जरी तर फळ ना जाल्यार कसलो आदाव. तुवें म्हाका हें सगलें दिलां, एक बरें झाड कशें, तें हांव कोणाक दितलो. म्हाका म्हजें फळ ना. तो म्हज्या एका चाकराक म्हजो दायजी करचो पडटलो. जेन्ना आब्रामान हें देवा लागीं आपणाचो सुस्कार सोडलो तेन्ना देवान ताका नखेत्रां दाखयलीं. पळय नखेत्रां, मेज, आनी ही देणी तुका मेळटली. तुजी पोरजां, तुजी संसद येद्दी व्हडली जातली, मेजूंक जायना तसली. तर हें सगलें करता आसतना फळ जरी तर बरें मेळटलें जाल्यार एक वस्त एकदम गरजेची, आनी ती आब्रामान आपल्या जिवितान केली. ती म्हणल्यार देवाचेर खोल विस्वास धरप. जरूय फळ दिसती पडूंक ना तरी पूण देवाच्या ह्या उतरांचेर ताणें विस्वास दवरलो की तुजी पोरजां त्या नखेत्रां इतली जातली. आनी आपली भेटवणी जी ताणें केल्ली ती देवान मानून घेतली.
भाव भयणीनो, आयज आमच्या जिविताचेर कितें, आयज आमची फळां कसली, आयज जरी तर आमचेर जण एकल्याचेर नदर मारली जाल्यार जीं कोण आमकां पळयतात ती म्हणूंक पावतलीं काय हो बरो क्रिस्तांव, ह्या क्रिस्तांवा सारको हांवूय क्रिस्तांव जातलो, भोव करून जीं कोण क्रिस्तांव न्हय ती म्हणटलीं काय आयज आमचें जिवीत पळयोवन. दर एक पावटी जेन्ना आमचेर ही नदर पडटा दुसऱ्यांची, तेन्ना हें तांणी म्हणूंक जावपाक जाय, तेन्ना आमच्यान म्हणूंक जाता वय हांव खरो पाटलावदार. तर भाव भयणीनो, आमकां ही कृपा दिल्या, तुमचीं फळां पळोवन तुमकां वळखतल्यात आनी तुमी दुसरीं जीं कोण आसात तांकां तांचीं फळां पळोवन वळखतल्यात. ह्या पासत फटोवपी जायते आसात. आयज भायल्यान तावन उतरां उलोवपी जायते, आयज प्रोपगंडा करपी जायते, तोंडार एक आनी फाटल्यान दुसरे जायते जाण आसात आमचे मदें. तांकां कशे भाशेन वळखप, तांकां कशे भाशेन समजोवप, तांचीं फळां पळय, तांचे खासगी जिविताचेर नदर मार आनी तेन्ना तुमकां कळटलें तो मनीस कसलो तो. आमचे भोंवतणी असले जायते जाण आतां आसात. थोडे पावटी भायल्यान बरें बरें दाखयतात, तांच्या खासगी जिविताचेर नदर मार. जायते पावटी कडेन आमी म्हणटा आमकां तांच्या खासगी जिविताची आमकां कित्याक पडला, वाय आर वी बॉदर्ड अबावट दियर प्रायवेट लायफ. भाव भयणीनो, जरी तर कोणूय समाजान घराब्यान असलो वावर करता आनी आपूण बरो मनीस म्हूण दाखयता जाल्यार ताचें खासगी जिवितूय तितलेंच बरें आसूंक जाय. आनी हे खासगी जिवितान जरी तर तांचीं फळां ना जाल्यार तुमी तांकां वळखतल्यात, हें जेजून आमकां सांगलां. तर आमच्याय जिविताची फळां, बरीं फळां आमी दाखोवया आनी दुसऱ्यांकूय वळखता आसतना तांच्या जिविताचीं फळां पळोवन आमी तांकां वळखुया. बरे आसात तांचे पासत देवाक आर्गां दिवया, तांचे पासत वावरुया. जे कोण खोटे आसात, जे कोण आमकां फटयतात, तांकां जाता ते भाशेन पयस दवरुया, तांकां समजून घेवया आनी तांचे पासत आमी मागुया. ही कृपा आमकां हे भेटेन दी म्हणून आमी देवाक आमची भेटवणी करुया. भेटवणी गीत घेऊया. C32, पेज नंबर 42. C32. स्वीकार कर येदणे ह्या सोऱ्या उंड्याचे, शवदार शवदारपणांत आमकां दाखाचो सर्व म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मोहिनी आमच्या नाक्के पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. बापा, बागयोन इरिनेवाच्या परबे दिसा तुजे मोहिमेच्या मानाक आमी भेटयता तें बलिदान दयेन स्विकार कर आनी पवित्र सभेचो भावार्थ शाबीत सांबाळून तिच्या एकवटान थीर रावूंक तुज्या सासणीक स्वताचो मोग आमच्या काळजान पेटय. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारांचा आसनाच्या देवा, सर्व काळयान सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इरिनेव तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोर सपुर्नायेन परजोडायताय.
देखून स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 गलबराचो सुवेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नाबी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाभारताचो गुट पोरगो तुया तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा, सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक तांच्या फळा वरवीं तुवें तांकां अडकतल्यात. आमच्या जिविताची क्रिस्ती फळां आमी बरीं दिवया, तशेंच दुसऱ्यांकूय जेन्ना आमी पात येता तेन्ना तांच्या फळांक पळोवन आमी देवाक आर्गां दिवया. आनी ह्याच मनान जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय.
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिल्ले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिल्ले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिल्ले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या थंय म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारान घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा भाग्योंत इरिनेवाचो उगडास काडून जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणान आमी वांटो घेतला. मोरोपर्यान आपलो भावार्थ सांबाळून सर्गींचो आनंद आनी रोग शाक्षांचो मुकूट
तो जोडूंक पावलो. तशेंच ह्या पवित्र पसणा वरवीं आमी त्याच भावार्था प्रमाणे जिवंक आनी खरें पवित्रपण जोडूंक तोच खरो भावार्थ आमच्याय काळजांनी वाडोय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आयज बुधवार सांजेर 7 वाजता भोव पवित्र संस्काराची बुजवण जातली. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सुर पदवीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराची माये, शाश्वत आदाराची पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विश्वास. एक आकुतीचे माये चुरचुरे कोर म्हजे हांव आयकता सगल्यांनी तुका पाचारलेली आश्रय आनी बरवाशा पातक्याच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासो जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुझे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच पेटयता तुका तुजो सासणाचो चाकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विश्वास तुजेताय खात्री जशें हांव सोत मानता म्हज्या सासणाच्या साल्वासावाची कोटा जायते फावटी आदी निर्भागी जावन पडलो. कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मोजतीन हांव जैत वतली. हांव जाणो तूं म्हाका मोजो दितेली म्हूण. जोर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन पूण भियेता पातकाचे ताळणेन तुजो आदार मागोना जायन म्हूण. आनी इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजेताय. आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून एमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका ए माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराची माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. शाश्वत आदाराची माये विनंती कर. नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पोचेसो. अजून मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनंती कर. नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पोचेसो. अजून मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनंती कर. नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस पोचे तायसा अस्तरामध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पोचेसो. अजून मरे देवाची माये पापयां खातीर विनंती कर आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मारिये आदार दी. अदृश्टाक सांपडलेल्या मोजोत कोर ओस्कोत काळजाच्या माग पोरचे पासून जा शराती देवाच्या मोन्यारांची विनोद कोर सगल्या देवांक भेटयलोल्या ओस्तोऱ्या पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केले आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरसांत आनी दुखा कोतीनी. प्रार्थुया. येसोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवं जिच्या अजापाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजे सोडवणेचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक
पिडेवंतांक आशिर्वाद, सगळ्या पिडेवंतांचो आमी ह्या वेळार उगडास करुया आनी सगल्यांक पिकवणेचो हात लाय आनी बरी भलायकेन सांबाळ म्हूण मागुया. आमचो आदार सोमयाच्या नांवार आसा. सोमया आसूं तुमचे सवे. प्रार्थना तुका सोमया देवा, ह्या तुज्या चाकरांक फावो कोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंतवंत आदारान बागेवन सदांच आंकवार मरेच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे कोतींतली आनी बगूंक पावूंक सासणाचें दादूसपण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जी येता आनी राजवट करता सासणाच्या सासणाक शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सूर पदवीदार देवाचें बेसांव बापाचें, पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वयर देवूं आनी सदां काल तोगूं. आमेन. शेवटाक गीत घेवया. T12 पेज नंबर 207. T12.